2024-25 ह्या वर्सान अरावंड 3000+ रेशन कार्डां गोंयची जी आसा ती डिलिशनाक घातलेली आसा. कितें आसा बातमी ती जाणा घेवया. आमच्या बरोबर आसा तनया परब जे असिस्टंट कॉन्टेंट रायटर आसा. तनया बाय, कितें आसा ही बातमी आमकां मातशें विस्तारान सांगूं शकता? तर गोंयान 2024 आनी 25चो डेटा काडलो जाल्यार 3633 रेशन कार्डां जी आसा ती कॅन्सल केल्ली आसा आनी 24 फक्त 1066 आसलेली. ओके, ही रेशन कार्डां जी डिलिशनाक घातलेली आसा, डिलीट केल्ली आसा, ताजी मुख्य कारणां कितें आसा आनी कित्या खातीर ही डिलीट केली? ओके, ही रेशन कार्डां ह्या खातीर डिलीट जावं शकता जर तुमी ते पात्र ना. तुमी आतां सपोज तुमची इनकम हाय जाली जाल्यार पात्र लाभार्थी तुमी उरचे ना, तर त्या खातीर तुमचे डिलीट जावं शकता. जर तुमचे परमनंट मायग्रेशन जालें दुसऱ्या स्टेटीन ऑर दुसऱ्या नेशनान जाल्यार जावं शकतात. डुप्लिकेट रेशन कार्डां केल्ली तुमी सापडले जाल्यार जावं शकता. आनी EKYC तुमची जर मिसमॅच जाली, व्हेरिफिकेशन मिसमॅच जाल्यार जावं शकता. बट अशें ना की EKYC आनी आधार ऑथेंटिफिकेशन मिसमॅच जालें म्हणून तुमचें रेशन कार्ड जें आसा तें कॅन्सल करतले. बाकीचे मुद्दे पळयतात. मेन म्हटल्यार ते डुप्लिकेट आसपाक जायना. तुमी डुप्लिकेट केल्यार रद्द जातले, तुमचे कॅन्सल केले वतले. आनी तुमी जर पात्र लाभार्थी आतां उरोंक ना रेशन कार्डाचे जाल्यार. एक गोष्ट तुमकां सगळ्यांक याद जातली की फाटल्या दिसांनी ते थंब आमचे जे आसा ताजेर जे आमी वचून जे आमचे सोसायटीज आसा जर आमकां रेशन मेळटा थंयसर वचून तुमचे जे ऑथेंटिफिकेशन करपाक जाय आशिल्ले. सो EKYC जे आसा ते जर जावंक ना तुमचे जाल्यार सुद्दां ही रेशन कार्डां जी आसा ती डिलिशनाक घातिल्ली आसा. हेंय बीन लक्षांत घेयात. हाजे बद्दल आनी कितें म्हायती आसा आमचे कडेन? सद्याची गोंयान रेंज आसा रेशन कार्ड होल्डरांची ती म्हटल्यार 1,19,400 आसा. 1,19,400 रेशन कार्डां सद्या एक्टीव आसा आमच्या गोंयान आसा. सो हे रेशन कार्डान मागीर भितर फॅमिलीज सुद्दां येता. सो हे लक्षांत घेयात की एका फॅमिलीन 5 जाण 6 जाण 2 जाण अशे नंबर्स आसता. सो 1,19,000 सुमाराक ही रेशन कार्डां सद्या एक्टीव आसा आमच्या गोंयान. रेशन कार्ड कितें आनी कोण कोण यूज करता हाजे बद्दल थोडी म्हायती जाणून घेवया. रेशन कार्ड एक फॅमिलीक ऑफिशियल डॉक्युमेंट दिता. तुमकां ऑफिशियली ते एक डॉक्युमेंट तो आसता तुमचो रेशन कार्डाचो. आतां जे पब्लीक डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम आसता किंवा नॅशनल फूड सिक्युरिटी एक्ट आसता ह्या भितरल्यान तुमकां सबसिडायज रेटीन गंव तांदूळ अशी वेगवेगळी धान्यां तुमकां दिली वतात. ह्या खातीर रेशन कार्ड होम उपयोगाचे. बरोबर. रेशन कार्डाचे उपयोग आमी सदांच म्हणटा की बिलो पॉवर्टी लायन जर आसा किंवा बाकीचे आसा तांकां हे रेशन कार्ड अवेलेबल आसता आनी ते रेशन कार्डा वयल्यान आमी सोसायटीज आसा तातूंत वचून आमचे जे आमकां लागता डेली खाणा जेवणाची जी डेली खातीर जे लागता त्यो गोश्टी आमी सबसिडायज रेटीन घेवपाक शकता. सो ही एक अपडेट आशिल्ली सद्या तुमच्या खातीर. आनी परत एक फावट सांगपाक सोदता की 24-25 ह्या वर्सान गोंयान अरावंड 3,000+ रेशन कार्डां जी आसा ती डिलिशनाक घातलेली आसा. ही स्टोरी तनया तुमच्या कडेन घेवन आयले. देव बरें करूं तनया, ही स्टोरी आमच्या मुखार हाडल्या खातीर. तुम्ही पळयतात GNH.